नमस्कार. आज जगाक हिंदू धर्म आणि हिंदू संस्कृती एक आकर्षित विषय जाल्लो आसा. बऱ्याचशा देशांनी हिंदू धर्म आणि हिंदू संस्कृती जाणून घेवपा खातीर ताचेर अभ्यास चालू केला. सेंट्रल युनिव्हर्सिटी ऑफ हिमाचल प्रदेश ह्या युनिव्हर्सिटीन हिंदू स्टडीज हो 2 वर्सांचो कोर्स तयार केल्लो. हो 2 वर्सांचो अभ्यास पूर्ण करून सबंद भारतांत पयले आयिल्ले आणि राष्ट्रपतीच्या हस्ते सुवर्ण पदक घेवपी गोंयचे सुपुत्र श्री दत्ता नायक आयज आमच्या स्टुडियोन हिंदू स्टडीज हाजेर मुलाखत दिवपा खातीर आयिल्ले आसा. नमस्कार दत्ता नायक. नमस्कार. तुमच्या स्टुडियोन आयज स्वागत आसा. तुम्ही MA करून नंतर मागीर डॅम्पो कॉलेजीन सर्वीस केली. सर्वीस काही दिसान तुम्ही VRS पण घेतले आणि समाज कार्याक तुम्ही सुरवात केली. म्हणजे तुमचें उच्च शिक्षण जालें, नोकरी जाली, समाज कार्य तर तुमचें चालूच आसा अजून. हें सगळें जालें. इतलें जाल्या उपरांत वयाच्या 72व्या वर्सा तुमकां परत एकदां विद्यार्थी जावचो, युनिव्हर्सिटीन एडमिशन घेवचें आणि हिंदू स्टडीज ह्या विशयाचेर अभ्यास करचो अशें कित्या खातीर दिसलें? हय, म्हजें ह्या विशयी एक मत आसा की हांव एक टिचर, शिक्षक, आणि शिक्षकान सदांच एक विद्यार्थी बी आसचो आणि शिकप हें चालूच आसता. बरोबर. आणि तशे बारीक बारीक हांवें कोर्सीस खूब डिप्लोमा बी केल्ले आसात. आणि जेन्ना म्हाका कळ्ळें की सेंट्रल युनिव्हर्सिटी ऑफ हिमाचल प्रदेश हांणी हिंदू स्टडीज नांवाचो कोर्स सुरू केल्लो आसा आणि हो कोर्स नवो एकदम फ्रेश खंयच्याच युनिव्हर्सिटीन तेन्ना करूं ना. म्हणजे बनारस हिंदू युनिव्हर्सिटीन सुद्दां ताचे उपरांत तो कोर्स सुरू केलो. त्यामुळे पयलो विद्यार्थी जावपाचो, मान घेवपाचो म्हणून हांवें खटपट करून म्हाका समजल्या बरोबर ऑनलायन एडमिशन करून हांवें सगळे जे बाकीचे डॉक्युमेंट्स जे आसा पयलींचे ट्रान्सफरन्स वगैरे ते सगळे धाडून दिले आणि एडमिशन घेतली. म्हणजे तुम्ही पयले विद्यार्थी? हांव एकटो न्ही, जे आमी बसले ते सगळे आमी पयले विद्यार्थी या MA इन हिंदू स्टडीज ह्या कोर्साचे पयले विद्यार्थी आमी. म्हाका सांगा, जगान बरेचशे धर्म आसा आणि म्हणजे धर्म एकूच आसात, हिंदू धर्म, आणि रिलीजन बरेचशे आसा. तातले 3 रिलीजन अशे आसा की बौद्ध, सीख आणि जैन. हे हिंदू धर्मासून तांची उत्पत्ती जाल्ली आसा आणि हे गुण्या गोविंदान आमी सगळे भारतान रावतात. तर हे हिंदू धर्म आणि हे 3 पंथ हाचे मदीं फेरफार कितें आसा? हय, हे बौद्ध आणि जैन जे आसा हे तशे प्राचीन आसात खूब. आणि सुरवाती पासून वेदांचें महत्व, वेदांचें वर्चस्व न मनणारो एक विचार आमच्या देशान आशिल्लोच सुरवाती पासून. आमचे कडेन मतभेदांक खूब जागो आसा. सगळ्यांनी एकच गोष्ट मानची, एक ग्रंथ, एक प्रेषित, एक परमेश्वर, ही कल्पना आमच्या देशान केन्नाच नाशिल्ली. आणि ताका लागून हे जे बौद्ध, जैन हे तशे त्या अर्थान अवैदीक म्हणटात तांकां. पण तांची कर्म थियरीचेर विश्वास आसा, पुनर्जन्माचेर विश्वास आसा, स्वता बुद्धाचे अवतार जाले. तिनी पंथांनी पुनर्जन्माक विश्वास आसा. हय. आनी सीख तर कांयच वेगळो ना, हिंदू सारके तशे. सीख जे आसात ते भक्ती मार्ग जो आसा, म्हणजे तांची परंपरा जी आसा, जे नाथपंथा कडल्यान भक्ती मार्गा कडेन आयले. ते जालंधर नाथाचो प्रदेश पंजाब, ताजे कडल्यान भक्ती मार्गा कडेन आयले. जशे गैनीनाथा कडल्यान ज्ञानेश्वरा कडेन आयले, तशे जालंधर नाथा कडल्यान हे सगळे नामदेव, कबीर आणि मागीर गुरू नानक जाले. सो नामदेव, कबीर ही परंपरा पंजाबान आशिल्ली, भक्ती मार्गाची परंपरा. आणि भक्ती मार्गाचो वेदापेक्षाही हाजेर पौराणीक कथांचेर चड भर आसा भक्ती मार्गाचो. आणि तेच गुरू नानकान तेच केलें. ताका मागीर फुडें फुडें पंथाचो थोडो स्वरूप आयलें. शक्ती, भक्ती आणि शक्ती दोनूय एक स्विकारले कारणान वेगळ्या पंथाचें ताका स्वरूप आयलें. इतकोच फरक आसा. हे रिलीजन, हे प्रत्येक रिलीजन कोण ना कोण संस्थापक आसात. मग हिंदू धर्माक कोण संस्थापक बी आसा? ना, हिंदू धर्म हो तसो विकसीत जायत आयला. म्हणजे एका मनशान हाजी विचार करूना. ह्या समाजान, ह्या देशांतल्या समाजान, देशान रावणाऱ्या लोकांनी विचार करपाक जेन्नाच्यान सुरवात केली, म्हणजे वेद निर्माण जावच्या पयलीं सुद्दां ही परंपरा आसतली विचार करपाची. तर जेन्ना विचार करपाक लागले, तातूंतल्यान निसर्गाची पुजा, सुरवातीक आमी पळयता की पंचमहाभुतांची पुजा,
इंद्र वरुण हे देवतांची पुजा, यज्ञ हे सगळे सुरवातीक म्हत्वाचे आशिल्ले. तर तो काळ गेलो. मागीर ऋषींचो काळ आयलो. ऋषींचें म्हत्व आमी पळयतात. रामायण महाभारतांत म्हत्व ऋषींचें आसा. इंद्र वरुण हांचो उल्लेख आसा, पण तांचें तितकें म्हत्व ना. आनी त्या नंतर मागीर हळू असो समाज सुदारत किंवा बदलत म्हणुया. कांय गोश्टी, कांय नव्यो गोश्टी आयल्यो, कांय जुन्यो गोश्टी सोडल्यो, कांय अनिश्ट रूढी आसा ज्यो समाजाक गरज ना अशें दिसल्यो त्यो हिंदू धर्मान सोडल्यो. पूण अशा अर्थान जाका इव्होल्युशन जें म्हणटा आमी तशा प्रकारचो विकसीत जायत म्हणून ह्या धर्माक संस्थापक ना. अच्छा. तर मागीर आमच्या धर्मान 4 वेद, 18 पुराणां आनी उपनिषद हे जगातले सगळ्यात मोठे तत्वज्ञान अशें मानले जाता. तर आमचो धर्म, हिंदू संस्कृती आनी हिंदू आयडेंटिटी घडोवपा खातीर हेजो कितें वांटो, ह्या तत्वज्ञानाचो कितलोसो वांटो आसा आमचे? ह्या तत्वज्ञानाचोच सगळो वांटो आसा. कितको वांटो आसा न्ही, तर सगळो वांटो जो आसा ह्या तत्वज्ञानाचोच आसा. आमी जेन्ना सगळो अभ्यास करतात आनी लक्षांत येता आमच्या की वेदांतले जे ऋचा आसा त्यो खूब कठीण संस्कृत आसा. त्यो समजपाच्यो म्हणल्यार 3-4 वेळा डिक्शनरी उगडची पडटा. मूळ ऋचा ज्यो आसा त्यो, संहिता जाका म्हणटात आमी वेदांच्यो. मागीर त्या उपरांत ब्राह्मण, आरण्यक आनी उपनिषद. उपनिषदान तत्वज्ञान मांडलां वेदांचें, म्हणून ताका वेदांत म्हणटात. म्हणजे वेदाच्या शेवटी तें. आनी अंत हाजो अर्थ जशें इंग्लिशीन एंड हाजो अर्थ शेवट जाता आनी तत्व असोय जाता, तशेंच संस्कृतानूय अंत म्हणजे शेवट आनी ताचें मूळ गाभो तत्व अशें. ते वेदांच्या सगळ्यांचो गाभो सांगणारें ते तातल्या तातून सोंपें. म्हणजे आयच्या तरेन सोंपें दिसता अशें न्ही तें, पण तातल्या तातून सोंप्या पद्दतीन उपनिषद हे ग्रंथ जाले. आनी उपनिषदांच्या नंतर मागीर लोकांच्या भितर पुराणां, ही कथा सगळ्यो सोंप्यो करून सांगपाक जाय म्हणून ऋषी मुनींनी पुराणां रचलीं आनी पुराणाच्या कथांतल्यान लोकां पर्यंत हे विशय मांडले. अशा तरेन हे सगळें तत्वज्ञान जें आसा, ह्या तत्वज्ञानाचो वांटो जो आसा हो सगळो म्हत्वाचो आसा. कांय गोश्टी पोन्न्यो जाल्यो आसा, आज लोकांक खबर ना अशेंय आसूं शकता, पण ह्या सगळ्याचो प्रभाव जो आसा ह्याच्या संस्कृतीचेर आमच्या तो पूर्णपणान आसा अशें दिसता. होच बेस आसा तो सगळो. हय. थोडेशें रामायणा कडेन वळया, रामायण महाभारता कडेन थोडेशें वळया. तर म्हाका भारतांत बरीचशीं रामायणां बरयलीं. तातले वाल्मिकी रामायण हेका प्रमाण आसा. प्रभू श्रीराम हे राजा आसले. तांणी राज्य करतना हिंदू धर्म आनी हिंदू संस्कृतीची आपली स्वताचेर कशी मर्यादा घालून घेतली, स्वताक मर्यादा म्हणजे, आनी जेणे करून ताका मागीर प्रजा सुद्दां म्हणजे मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणून वळखपाक लागली. तर हाजेर तुमी कशें कितें सांगूं शकता? रामायण आनी महाभारत ह्या दोन्ही ग्रंथांचो आमच्या देशाच्या समाजाचेर एक जबरदस्त प्रभाव आसा. तातूंतल्यो कथा ज्यो आसा त्यो म्हत्वाच्यो ज्यो आसाच, पण तातूंतल्या भितर आनी काही तत्वज्ञानूय भितर आसा. म्हणजे कथा बरी आसा. राम आशिल्लो, दशरथाचो पूत आशिल्लो, मागीर जनकाचे कन्ये कडेन ताचें लग्न जालें, मागीर ते सगळे कथा जाली. पण वेगवेगळ्या वेळाचेर वेगवेगळ्या तरेनी तांणी जे निर्णय घेतिल्ले आसात, हे निर्णय आनी तातूंतल्यान व्यक्त जावपी तत्वज्ञान हाजो सुद्दां समाजाचेर परिणाम आसा. श्रीराम हो काही गोश्टी जाका सेट करप म्हणटात, ट्रेंड सेटींग, ते श्रीरामान केलें. राजा हे त्या वेळार कितें आशिल्लें की हालीं सुद्दां राजा भितर बहुपत्नीत्व आशिल्लें आमी पळयतात. राम हो एकूच राजा असो की जाणें एकपत्नी व्रत स्विकारलें. आमच्या संस्कृतीन पातिव्रतेची खूब चर्चा आसा. पत्नी व्रताची चर्चा हाका लागून जाता, तर एकूच व्यक्तिमत्व म्हणजे श्रीराम. म्हणून ताका ताणें सगळ्यो मर्यादा आपल्याक घालून घेतल्यो. म्हणजे आपण खंय पर्यंत आपण करूं शकता, म्हणजे पित्याचें वचन जें आसा तें पाळपाक जाय. म्हणून ताका विग्रहवान धर्म, विग्रहवान म्हणजे धर्माची मुर्तिमंत प्रतीक अशें सुरवातीकूच, रामायणाच्या सुरवातीकूच ब्रह्मदेवान वर्णन केलां, विग्रहवान धर्म म्हणून. आनी मागीर सगळ्या जाणांक खबर आसपाक जाय की मारीच जो आसा, ज्या राक्षसाक आनी रावणान हरणाचें रूप घेवन सांगलें, त्या वेळार तो ताका रावणाक सांगपाक लागलो, तूं कोणाच्या भानगडीक पडटा? रामो विग्रहवान धर्म, म्हणजे राम हो धर्माचो मुर्तिमंत प्रतीक आसा, ताज्या तूं भानगडीक कित्याक पडटा? पण ताणें हाच्या हातांतल्यान मरच्या पेक्षा रामाच्या हातांतल्यान मरप बरें अशें ठरोवन
ताणें हरण जावपाचें ताची जे आज्ञा आशिल्ली ती मानली. आनी रामाचें संपूर्ण जिवन जें आसा हें एका तरेन ताका जें मनुष्य रुपान जल्म घेवन दैवी जे कांय गोश्टी तयार करपाच्यो आसा त्यो सगळ्यो करपा खातीर ताणें सगळो आयुश्यभर तो झटिल्लो आसा. म्हणून रावणाचे सारका माजिल्ल्या मनशाक, राक्षसाक कोणूच मारूं शकनाशिल्लो, कारण ताणें वरदान घेतिल्लें खंयच्याच तरेचो प्राणी आपल्याक मारचो ना म्हणून. मनुश्याचें घालून घेवपाक तो विसरलो, कारण ताका दिसलें मनुश्य तो कितें मनीस आपल्याक कितें मारतलो. म्हणून सगळ्या देवदेवतांनी सुद्दां इच्छा आशिल्ली की रामान हे सगळे वनवास स्विकारचो म्हणून. आनी राम जेन्ना वनवासाक भायर सरलो तेद्या वेळार तो वेगवेगळ्या ऋषीं कडेन वचून मेळ्ळा. पयलीं चित्रकुटाक गेलो, थंय अत्री ऋषी कडेन रावलो. अत्री ऋषीच्या लक्षांत अशें आयलें की हे सगळे तरूण मंडळी जी आसा हांगा तिगूय जाणां ही हांगा रमतलीं, सगळीं जाणां मजा हांकां जातली, पिकनीक जातली म्हणून ताका फुडें वच म्हूण सांगलें. हांगा रावून कारण हांचे कडेन जें काम करून घेवपाचें आसा तें ताका खबर आशिल्लें. ताणें फुडें वच म्हूण सांगलें. तांकां ह्या सगळ्या मार्गदर्शनान कांय राक्षसांक जाणीं जे मारल्या त्या राक्षसांनी तांकां मार्गदर्शन केल्लें आसा. तातूंतलो विराध राक्षस आनी कबंध राक्षस हे दोन म्हत्वाचे आसा. ते विराध राक्षसान तांकां काही ऋषी कडेन वचपाक सांगलें, तुमी फुडें चला म्हणून. आनी ते थंय ऋषी कडेन गेल्या नंतर त्या ऋषींनी तांकां अगस्त्य ऋषी कडेन धाडलें. अगस्त्य ऋषीन तांकां धनुश्य दिलें मोठें रामाक. दोगांय जाणांक अक्षय भाते दिले, सुर्याचे बाण दिले, इंद्रान दिल्ले सुर्याचे सारके बाण दिले. आनी आतां तुमी पंचवटीक चलात, आतां तुमकां हाज्या फुडें खंयचोच ऋषी तुमच्या रक्षणाक येवचो ना अशें सांगलें. तुमी स्वावलंबी जावपाक. आनी मागीर फुडें कबंध राक्षस जो आसा ताणें रावणान कशी सीतेक व्हेल्या हें तांकां मरता आसतना सांगलें. हे दोन राक्षसांचोय बी रामाच्या जिवनांत मोठो रोल आसा. महाभारत हो जगांतलो सगळ्यांत मोठो ग्रंथ अशी मान्यता आसा. म्हणजे भारतीय नीती होच ह्या महाभारताचो सारांश. म्हणजे ती मागीर राजनिती आसूं, रणनिती आसूं, धर्मनिती आसूं किंवा आर्थीक निती आसूं. पूण महाभारतांत विदूर हे एक अशें तेज बुद्धिमान पात्र होऊन गेले. तरी विदूर नीती ही नक्की महाभारतांत कितें आसलें? म्हणजे विदूर नीती एक बरी चर्चीत नीती आसा. हाजेर कितें सांगूंक शकता विदूर नीतीचेर? विदुराचो सल्लो जो आसा दोन मनशां कडल्यान धृतराष्ट्रान सल्लो घेतलो. धृतराष्ट्र कणिक नांवाच्या एका मनशा कडल्यान ताणें विद्वान कणिक सुद्दां विद्वान ताजे कडल्यान सल्लो घेतलो आनी विदुरा कडल्यान घेतलो. परंतु ताणें कणिकाचो सल्लो मानलो आनी विदुराचो मानलो ना. आनी विदूर जो आसा तो विदूर खंयच्याच परिस्थितीन हें सगळें जें चल्लां कितें तांच्या भितर हें वाडूं नये अशा मताचो आशिल्लो. बारीक सारीक झगडीं जी जाता ती व्हडल्या लोकां पर्यंत पावूं नये, म्हणजे भिष्मा पर्यंत ह्यो विशय पावूं नये हाज्या खातीर विदूर खूब खटपटी करतालो. म्हणजे जशें हाजेर विशप्रयोग केलो दुर्योधनान भिमाचेर, तर हो विशय तूं भिष्मा पर्यंत पावोवं नाका आनी धृतराष्ट्रा कडेन व्हरूं नाका, कारण तो जाणटो मनीस जरी तो तांचो बापूय आसलो तरी तो इतको कितें हांचे विरुद्ध नाशिल्लो. पण विशय वेलो जाल्यार वाडटलो अशें जे दृश्टिकोन आशिल्लो तो ती विदूर नीतीचो एक भाग आसा. सज्जनपणा म्हणजे कितें? म्हणजे आजच्या काळान आमी संतांची वृत्ती जी आसा ती संतांची वृत्ती जी आसा ती विदुराच्या भितर आशिल्ली. तांणी कांय लक्षणां सांगिल्लीं आसा. विद्वान मनीस कोणाक म्हणपाचो की जे आपूण कितें करता ताचो परिणाम कितें जातलो हाजेर विचार करून जो निर्णय घेता तो म्हणजे विद्वान मनीस. आनी कितें निर्णय घेता ताचो कितेंय परिणाम जाला येता आपलो स्वार्थ विचार करता ताका ताणें मूढ असो म्हणटा. मूढ म्हणजे फुलिश अशा तरेन तांणी सगळी मांडणी केल्ली आसा. राजा हो सगळ्यांचो मालक आसता, ताणें प्रजेची काळजी घेवपाक जाय. जो प्रजेची काळजी घेना तो राजा सोंपता. हे विदुराचे सांगपाची नीती आसा. अशी विदूर नीती जी आसा ही प्रसिद्ध आसा सगळे कडेन. विदुरान एक प्रयत्न केलो की जुगार खेळूं नये म्हणून. जे द्यूत जें जालें हें द्यूत चलूं नये तांचें आनी अर्द्याक आयल्या उपरांत सुद्दां द्यूत थांबोवचें अशें म्हणून ताणें प्रयत्न केलो. परंतु ताचें कोणें आयकलें ना. द्यूत जर जावंकूच नाशिल्लें जाल्यार इतकें सगळें जावचें नाशिल्लें. म्हणून विदुराचो एक मोठो ह्या बाबतींत मोठो रोल आशिल्लो. कृष्ण जेन्ना आयलो शिश्टाई करपा खातीर तेन्ना तो
विदूर हो कोणाच्याच पक्षाचो नासल्या कारणान आपूण ताज्या घरा देंवतलो म्हूण सांगलें. दुर्योधनान ताजी खूब मोठी वेवस्था केल्ली राजा प्रमाणे. ती राजाची वेवस्था न करता विदूर सारक्या साद्या मनशाच्या घरा तो रावपाक गेलो. विदुराची बायल ही ताजी इतकी भक्त आशिल्ली की श्रीकृष्णाची श्रीकृष्णाची भक्त आशिल्ली आनी ताका लागून ती ताका आयल्या बरोबर ती इतकी खूश जाली की ती केळीं सोलताली आनी ती विसरून ती केळीं भायर उडयताली आनी साली कृष्णाक दिताली आनी कृष्ण ते आनंदान खातालो. भक्तान जें दिलें तें आपणें आनंदान खावप. म्हणजे रामायणान जे शबरीचे म्हणजे तशेंच सादारण हय तशेंच ते ताणें खालें. अशे कांय गोश्टी हे विदुराचे घराणें ताजे फॅमिली हाच्या बाबतींत म्हणजे तांचें उदाहरण दिवपाचें जालें जाल्यार आधुनीक काळान जे संत जावन गेले, जे संत संवसार सांबाळपी संत जावन गेले, तांचे सारकेंच तांचें जिवन दिसता. आमी म्हटलें रिलीजन बद्दल उलयलें तर सीख हो रिलीजन सगळ्यात आधुनीक रिलीजन असो म्हाका दिसता न्ही. आधुनीक रिलीजन आसता. हय. आतां सीख रिलीजन त्यांचो धर्मग्रंथ आसा गुरू ग्रंथ साहिब हो त्यांचो ग्रंथ. पूण ह्या इतल्या आधुनीक आयच्या काळांत सुद्दां म्हणजे परत सीख रिलीजन हो कित्याक जालो, कित्याक तयार करचो पडलो, तें कारण कितें आनी केन्ना जालो आसतलो? हय ते हांवें सुरवातीक म्हणल्या प्रमाणे भक्ती परंपरा जी आसा, भक्तांची परंपरा, नामदेव, कबीर, नामदेव ह्या आशिल्ल्या आमकां खबर आशिल्ल्या भितर, ताच्या पयलीं आसतली परंपरा, पण आमकां खबर आसा त्या प्रमाणे नामदेव, मागीर ताच्या उपरांत कबीर, ताच्या उपरांत नानक अशी परंपरा आसा ती, म्हणजे संत परंपरा जी पंजाबांत जाली. नामदेवाचं महानिर्वाण जालें ते जागा पंजाबांत घुमान म्हणून आसा. त्या गुरुद्वारांत घंटा आसा मंदिरा भशेन. गुरुद्वारूच आसा थंय, मूर्ती ना, पण घंटा आसा. मंदिरा प्रमाणे घंटा आसा. तें वैशिश्ट्य आसा. तर त्या हाजेर ह्या परंपरेंत गुरू नानक हांणी लोकांनी धर्मांतरण करूं नये, कारण ताच्या पयलीं देशाचेर लोधीचें आक्रमण जाल्लें. लोधीच्या उपरांत बाबराचें आक्रमण जालें. नानकान स्वता बरयल्लें आसा की मोठ्या प्रमाणान मनशांक मारिल्ल्या तकल्यांचे मनोरे बाबरान केल्ले आसा. इतको नरसंहार केल्लो आसा. म्हणून हांच्या पासून पयस रावचें, आपणें सज्जनपणान रावचें, बरेपणान रावचें, बरो मार्ग करचो म्हणून गुरू नानक हांणी भजन कीर्तन हो सगळो जप करपाचो, जाका जपुजी म्हणटात, जप करपाचो देवाचो अशें सुरू जालें तें सगळें. आनी तातूंत मागीर गुरूंची परंपरा जाली. म्हणजे दशगुरू परंपरा हीच तातूंतल्यान ताणें परंपरा जाली. ती गुरू परंपरा म्हणजे ताणें आपल्या फाटल्यान जो गुरू आपल्या फाटल्यान आपल्या गादयेर कोण बसतलो तर ते आपल्या पुताक न करता भाई लेहणा म्हणून जो आशिल्लो ताका ताणें तें पद दिलें. म्हणजे आपल्या वंश परंपरेचो विचार करूंक ना, आपल्या बऱ्या शिश्याचो विचार केलो. जाल्यार कांय गुरू पयलींच्या गुरूंचे सुपुत्र सुद्दां गुरू जाल्ले आसात, ना अशें न्ही, पण हो तांचो नियम नाशिल्लो. पण त्या हातूंतल्यान मागीर फुडें कशें जालें की जेन्ना हे सगळे मोगलांचे सैनीक जे आशिल्ले त्या गुरूंच्या आश्रमा कडेन उदक व्हरता त्या मडक्यांचेर फातर फोडून ते उदक हें करपाक लागले. ताणे मागीर ते चामड्याचे बॅगो वापरपाक लागले, तर हे बाण मारपाक लागले. मागीर ताणें मॅटलचे म्हणजे तांब्याची पितळेची आयदनां वापरपाक सुरवात केली. शीख गुरून जे उदक व्हरताले तांच्या आश्रमांत ते तांची परंपरा अशी आसा की तांचे प्रवेश करता आनी दिक्षा घेता ताका पयलीं तिलक लायतात. तो तिलक लावन खुसरो म्हणून जो जहांगीराचो पूत आशिल्लो, खुसरो म्हणून जो खरो म्हणजे जहांगीराचो ज्येश्ठ पुत्र आशिल्लो, बादशाह जातलो आशिल्लो, ताणें ताजे कडल्यान तिळक लावन घेतलो म्हणून जहांगीरान ताचे दोळे काडले. ताच्या पयलीं अकबरानूय सीख गुरूंक त्रास दिल्ले आसात. अकबर म्हणजे खूब असो मोठो कितें हें आशिल्लो अशें ना, तर ताणें सुद्दां सीख गुरूंक त्रास दिल्ले आसा. पण मागीर जहांगीर ताच्या नंतर शाहजहान आनी मागीर औरंगजेबान तर तें टोक घातलें. चडांत चड अत्याचार करपाक सुरवात केली. आनी त्या काळान खालसा पंथ जालो. म्हणजे गुरू तेग बहादूर हाका औरंगजेबान पकडून व्हेलो. ताच्या बरोबर भाई मतीदास, भाई सतीदास आनी एक अशें 3 जाणांक तांणी कितें केलें की एकट्याक तांणी रवतीन कापलो उबो, एकट्याक तेलान घातलो आनी एकट्याक आसा तो कपडो बांदलो ताच्या भोंवतणी आनी कपड्याक उजो लायलो. हें सगळें पळयल्या नंतर तिसऱ्या मनशाक आपल्या जिवाचो भंय जाता. हें जावचो प्रयत्न आशिल्लो. गुरू तेग बहादुराचेर ताजो कांयच प्रयत्न जालो ना. गुरू तेग बहादुरान तुजी तकली वाकय म्हूण सांगली आनी चमत्कार कर म्हूण सांगलो.
सिखांची एक वैशिष्ट्य आसा की शिखांच्या भितर चमत्कार नांवाचो प्रकार ना. खंयच्याच गुरूंनी चमत्कार करूंक ना. शूर आणि वीरता. त्यामुळे ताणें सांगलो आपण चमत्कार केन्नाच करिना म्हणून आपलें तत्वज्ञान शिकयता म्हणून ते तकली कापून उडयली. अशें करून ते गुरू तेग बहादुराचे मोठे हौतात्म्य आनी ताजे उपरांत मागीर ताजो पूत जो आशिल्लो गुरू गोविंद सिंग ताणें आपल्या उपरांत काय असो मनीस जावपाची शक्यता ना हें लक्षांत आयल्या कारणान ताजे 4 पूत 2 पूत आसा ते युध्दान मेले. दोगांक मलेरकोटलाच्या नवाबान औरंगजेबाच्या ऑर्डर प्रमाणे भिंतीन चिणून ठार मारले. ते 11 आणि 9 वर्साचे. म्हाका दिसता जगान इतके ल्हान हुतात्मा खंयच आसचे ना म्हणून तांकां वीरबाल अशें आमी म्हणटात. आतां म्हणजे सगळे धर्मरक्षणा खातीर हो रिलीजन. म्हणजे ल्हान भुरगे खरे म्हणजे आसूं चल पळया मागीर म्हणून सुद्दां हांवें म्हणूं शकता आशिल्ले पण तांणी करूं ना. म्हणजे मेन उद्देश म्हणजे उद्देश ह्या रिलीजन सीख धर्म करपा खातीर म्हणजे धर्माचें रक्षण करपा खातीर अशें. आणि हे सगळें जे सुरू जालें हें शेवटी हिंदू धर्माच्या रक्षणा खातीरूच जाल्लें आसा. म्हणून गुरू गोविंद सिंगाचो एक दोहा आसा की सकल जगत में खालसा पंथ गाजे जगे धर्म हिंदू तुरुक धुंद भाजे. तुरुक म्हणजे सगळे जाण जे आक्रमण करणारे जे मुस्लिम सगळे तांकां तेन्ना तुरुक म्हणटाले. तुर्कस्तानांतल्यान आयल्या कारणान म्हणून ताका लागून तुरुक धुंद भाजे अशें ताजें गुरू गोविंद सिंगान वर्णन केल्लें आसा. ते खालसा पंथ केलो. खालसा पंथान जे 5 पंचप्यारे आशिल्ले हे 5 पंचप्यारे सगळे पंजाबांतल्यान आशिल्ले. एक पंजाबांतलो खत्री आशिल्लो, एक गुजरातींतलो द्वारकेचो आशिल्लो, एक बिहारांतलो आशिल्लो, एक कर्नाटकांतलो आशिल्लो. अशे वेगवेगळ्या प्रांतांतले आशिल्ले. सगळ्या वयल्या जातींतले आशिल्ले अशें न्हय. एक खत्री आशिल्लो, एक धोबी आशिल्लो, एक नाभिक आशिल्लो कस कापपी. अशे तरातराचे जातीचे म्हणजे एका तरेन जातीच्या भेदांचे विरुद्ध तांणी बंड केलें. जे कांय वायट अनिश्ट रूढी आशिल्ल्यो की कमी समजपाचे एका जातीन दुसऱ्या जातीक त्या हाजे विरुद्धूय तांणी म्हणून पंचप्यारे हे कोणूय जावं शकता, खंयच्या जातीचो जावं शकता आनी भायर सुद्दां जावं शकता. ही परंपरा तांणी गुरू गोविंद सिंगांनी सुरू केली. म्हणजे एकदमच आधुनीक रिलीजन, आधुनीक पद्धत. 5 ककार सुरू केल्या कारणान थोडे वेगळेपण आयले ताजे भितर. ते 5 ककार जे आसा ते केश दवरपाचे, कंगाळ दवरपाचे, कृपाण दवरपाचे अशें शस्त्र म्हणून आनी पगडी आयली ताच्या बरोबर कच्छ, कंगा, कृपाण अशे सगळे 5 ककार पाळपाचे शीख म्हणजे सिंह जाले. ते मागीर ते जाले की सिंह जाले. लायन म्हणजे युद्धाच्या वेळार तांणी केंस सोडपाचे सगळे आनी शत्रूचेर आक्रमण जसो सिंहाची आयाळ आसता सज्ज आमी. म्हणजे आतां आमी फकाणां करता 12 बजे म्हणून अशें न्ही. 12 बजे हाजो अर्थ आक्रमण करपाचो वेळ जालो अशें तशें. आतां लोक फकाणां करतात, सरदारजी 12 बजे म्हणटात तशें न्ही. ते 12 बजे म्हणजे आतां उठा उठा 12 बजे चला शत्रू आयले अशें. सीख हे गोपुजक न्ही पण गोरक्षक. म्हणजे अशा अर्थान काही फरक आसा ताचो. बाकीचे सगळे आमी जे पाळटात गोश्टी तातूंतल्यान फरक आसा पण तांचेय बी संस्कृती जी आसा आनी सगळ्यो कथा ज्यो आसा म्हणजे हांव तुमकां चड सांगपाचें म्हणजे गुरू ग्रंथ साहिब हो असो पयलो ग्रंथ आसा की हातूंत हिंदुस्तानचो उल्लेख आसा. धार्मीक ग्रंथांतलो पयलो. गुरू ग्रंथ साहिबाची सुरवात जाता ओंकारान. ओंकारान सुरवात जाता. जवळ जवळ 2400च्या आसपास हरिनामाचो उल्लेख आसा. 250 वेळा श्रीरामाचो उल्लेख आसा. आनी किशन कृष्ण बी ह्या अर्थान आनीक तशेंच आसा. त्या भायर विष्णूची वेगवेगळी नांवां प्रामुख्यान विष्णूची नांवां आसा म्हणजे वैष्णव ते प्रामुख्यान विष्णूची नांवां. म्हणजे सीख हे वैष्णव. हय म्हणजे ह्या अर्थान वैष्णव जाले तांचें कार्य पयलें. आतां हांवें अशें म्हणिल्लें सगळ्यांक आवडटलें अशें ना. म्हजें मत हांव सांगता कारण वैष्णूचे मानतात ते सगळे जाण. त्याच बरोबर चंडी चरित्र आसा भितर कारण देवीच्या पुजे शिवाय कांयच जायना. आनी पंजाब जो आसा म्हणजे मूळचो पंजाब जो आसा म्हणजे आजचो पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश आनी पाकिस्तानांतलो पंजाब हो पंजाब हातूंत भितर देवीची मंदिरां खूब आसात पयलीं पासून. त्यामुळे देवीचो प्रभाव आसा, नाथपंथाचो प्रभाव आसा आनी वैष्णव संत म्हणजे संत जे आसा सगळे ते विष्णूचेच भक्त, कृष्णाचीच पुजा करताले न्ही सगळे. ज्ञानेश्वर, तुकाराम हे सगळे हे विष्णूचीच भक्ती चड करताले. हाजो अर्थ बाकीच्या देवांक ताणें मानना अशें न्ही पण प्रामुख्यान विष्णू लागचो मित्र कसो फ्रेंड कृष्ण ह्या अर्थान. तो परिणाम तांचेरूय आसा अशें आमच्या लक्षांत येता. म्हणून त्या अर्थान ते आमच्या खंयच्याय धर्माच्या कल्पने पासून वेगळे ना. थोडेशे पंथ म्हणून वेगळेपणां आसा ते मान्य करूया. आयज आमचे कडेन आनी आमच्या आधुनीक शिक्षण घेवपी भुरग्यां कडेन भारतीय इतिहास आनी हिंदू संस्कृती हाचें कितलें ज्ञान आसा हें आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा.
आयज समाजान एक चर्चा आसा की भारतीय ज्ञान शाळेंनी शिकोवपाक जाय, जेणे करून फुडाराक एक समृद्ध भारत उबो रावपाचें आमी स्वप्न पळोवंक शकता. भारतीय ज्ञान परंपरा जी आसा ही 4 ग्रंथाचेर स्थिर आसा, म्हणजे वेद, वेदांग, उपांग आनी उपवेद. हे चार ग्रंथांचेर 18 विद्या विभागलेल्यो आसा अशें म्हणटात. अशें हें भारतीय ज्ञान परंपरा आसा. तर ह्या भारतीय ज्ञान परंपरे बद्दल आमकां थोडें मातशें तुमी म्हायती दिल्यार बरें जातलें. ही ज्ञान परंपरा जी आसा आमची, तुमी आतां उल्लेख केलोच आनी हांव वेगळो आनी उल्लेख करना. अच्छा. पण ही जी परंपरा सगळी जी आसा ती एक म्हणजे आमकां कॉन्फिडन्स, आत्मविश्वास निर्माण करपा खातीर एक गोश्ट आमकां खबर आसपाक जाय की भारतांत जी मॅथमॅटिक्स जी आसा ती मॅथमॅटिक्सान आमी जगांतल्यान क्रमांक 1. रोमन आंकडे जर पळयत जाल्यार आमी हांसतले आज हय हय की ज्या तरेन ते रोमन आंकडे बरयतात त्या प्रमाणे तातूंत गणित तरी कशें सोडोवंक शकता कोण. शुन्याचो शोध आमच्या भारतांतल्या लोकांनी लायल्लो आसा. म्हणजे नंबर येवच्या पयलीं रोमन आंकडे आसले अशें तांच्या देशांनी तरी. हय, तांच्या देशांनी. मागीर आमचे तितून कडल्यान झिरो ना, शुन्य ना भितर रोमन. हे आंकडे सगळे आमचे कडल्यान अरबांनी युरोपान व्हेल्या. हां हां. त्या वेळार अरब ट्रेडर जे फिरताले ते अरबांनी आमचे कडल्यान, आमच्या देशांतल्यान हे जे आमी जे 1, 2, 3 बरयतात आतां ते मागीर ते तातूंत भितर परिवर्तन जायत गेलें देशा प्रमाणे, बरोवपाच्या पद्दतीन, लिपी प्रमाणे. पण आमचे कडल्यान हे अंक पद्दती केल्या. मागीर संख्या मेजपाची जी आमची आसा ती परार्ध पर्यंत संख्या मेजपाची आमची ताकद आसा. ते परार्ध पर्यंत संख्या मेजपाची म्हणजे ताका आजच्या भाशेन ताका म्हणटात, हाजे फिगर्स म्हणटात, एस्ट्रॉनॉमिकल फिगर्स म्हणटात. म्हणजे इतको एस्ट्रॉनॉमिकल फिगर्स म्हणजे एस्ट्रॉनॉमी आमच्या हाका खबर आशिल्ली. आमी पळयतात की 12 राशी, 7 वार, जगांतले सगळे विद्वान एके कडेन बसून हाची चर्चा करताले. आमचें जर कंट्रिब्युशन आसा तशें आमी जगाकूय दिल्लें आसा. म्हणून 12 राशी, 7 वार हे जगांत सारकें आसपाक कारण कितें तर भारतीय आमचे जे विचारवंत आशिल्ले तांणी हाजेर अभ्यास केल्लो आसा. स्टॅटीक इलेक्ट्रिसिटी जी आसा ती अगस्त ऋषीन सोदून काडिल्ली, जी बेंजामीन फ्रँकलिनान मागीर सोदून काडली. पूण आमी त्याच बरोबर जाणा जावपाक जाय की आमी हाजेर खूब रिसर्च केलो ना. आमी मान्य करपाक जाय की आमचे कडेन सगळें ज्ञान आशिल्लें पण आमी ज्ञान तें वापरलें ना, किंवा जगा कडेन आमकां स्पर्धा करपा खातीर जे ज्ञानाचो विकास करपाक जाय आशिल्लो तो आमी केलो ना. आयुर्वेद सुद्दां इतको मोठो आसा पण आमी गेल्या 1000 वर्सान ताचे भितर रिसर्च केलो ना. हें आमी जाणा जावपाक जाय. म्हणून आमची शक्ती जशी जाणा आमी, शक्तीस्थानां आमकां खबर आसा, बलस्थानां खबर आसा, तशी आमची विकनेसीस जी आसा हे आमकां खबर आसपाक जाय. म्हणून तरुणांच्या भितर आमी आत्मविश्वास निर्माण करपा खातीर आमी कितें कितें करूं शकतात, आमच्या पुर्वजांनी कितें जगाक दिल्लें आसा हें सगळें सांगपाकूच जाय. त्याच बरोबर आमकां हें फुडें चलोवपा खातीर हें दायज आमचेर जें पडिल्लें आसा तें फुडें चलोवपा खातीर आमकां कशें वागपाक जाय, कितें करपाक जाय हें आमी आतां हाच्या फुडें त्या प्रमाणे प्लॅनिंग करपाक जाय. आनी म्हणजे विज्ञान म्हणजे सायन्साचें कितें योगदान आसलें म्हणजे? हय, सायन्स आमच्या देशांत सायन्स म्हणजे खूब बरी आशिल्ली ह्या पयलीं, म्हणजे ज्या सायन्स जाका म्हणटात. आमचे बरेचशे ग्रंथ जळून गेले. ते नालंदा सारके विद्यापिठां जी आशिल्लीं ताचे ग्रंथ जळून गेले. पयलीं हुणांनी तक्षशिला युनिवर्सिटी नश्ट केली. मागीर ह्या देशांतले अनेक ग्रंथ जळ्या कारणान, उजो लागल्या कारणान आमकां बरेचशी नॉलेज जी आसा ती आमकां मेळूं ना. ताका लागून एक असो विचार सगळे कडेन प्रसरलो की भारतीय तत्वज्ञान जें आसा तें अदर वर्ल्डली, म्हणजे जगाच्या दुसऱ्या मोक्ष बिक्ष इतकेंच हांगा सगळें काही आसा. तें मोक्ष फक्त ना हांगा, ह्या जगान कशें जगपाक जाय चाणक्यान सांगलां. तातूंत भितर खंयच बाकीच्यो गोश्टी ना, वेव्हार सांगिल्लो आसा. राजांनी सुद्दां रामायणान आनी महाभारतान आनी चाणक्यानूय बी की राजांनी 6वो वांटो घेवपाक जाय उत्पन्नाचो लोकांच्या, आनी तो 6वो वांटो घेवन सुद्दां विकासाचेर खर्च करना तो राजा योग्य न्ही. भरतान सांगलां, रामायणांतलो भरत, महाभारतांतलो न्ही, रामायणांतल्या भरतान सांगलां की जो मनीस आपल्या हाजे कडल्यान काम करून घेता, आपल्या खंयचें काम नोकर कोण आसता सेवा करणारो, ताका ताज्या योग्यते प्रमाणे जर वेजीस किंवा पयशे दिना आसत जाल्यार तो बरोबर मनीस न्ही, तो दुश्ट मनीस. म्हणजे काम करता जे योग्य मोबदलो ताका दिवपाक जाय. अशा प्रकारच्यो बारीक सारीक गोश्टी ज्यो आसता न्ही, म्हणजे कथानक जालें तें भरत रामाचो भाव आशिल्लो, तो राज्य ताचें पादुका दवरून केलें इतकेंच न्ही, तें शिक्षण कितें कशें जावपाक जाय हाजेर भरतान आपलो विचार मांडिल्ले आसा. ह्यो सगळ्यो ज्यो मदल्यो गोश्टी आसा, सांदे जोडणाऱ्यो ज्यो कथा आसा,
भिष्मान तत्वज्ञान सांगिल्लें आसा की राजान कशें वागपाक जाय, कसो बिहेवियर करपाक जाय. हें सगळें तत्वज्ञान जें आसा हें तत्वज्ञान आतांच्या नव्या पिढी पर्यंत येवपाक जाय. त्या वेळार एक आमी पळयतात की आमचे कडेन हांगा सर्जरी सुद्दां केल्ली पयलीं जी आमकां सांपडटा. सर्जरीचे इन्स्ट्रुमेंट सांपडटात. चरक आनी सुश्रुत हांची नांवां तर मोठी आसात. त्या शिवाय ब्रह्मगुप्त आशिल्लो जो प्लास्टीक सर्जरी करतालो. अच्छा, मग त्या काळात सुद्दां प्लास्टीक सर्जरी करताले. हय, म्हणजे त्या वेळार एक आशिल्लें की नैतीक दृश्ट्या जर कोणें कितें गुन्हो केलो जाल्यार नाक कापपाची शिक्षा आसताली. आनी ते नाक बसोवपा खातीर अशा लोकां कडेन परत ते नाक बसोवपा खातीर वताले. ब्रह्मगुप्त वगैरे ते. आनी ती हें चालू आशिल्ली बरीच वर्सां पर्यंत. हे खरें म्हणजे आमचेर आक्रमणां जी जालीं आनी लोक एका जाग्या वयल्यान दुसरे कडेन मायग्रेट जावपाक लागले. आनी मागीर इंग्रजांनी तर अशे तरेन वातावरण केलें की आमच्या देशांत कांयच नॉलेज ना. हो गारुड्यांचो देश, जादूगारांचो देश, चिटक करणाऱ्यांचो देश अशा तरेन प्रचार केलो. ताचो जगार तर परिणाम जालो, आमच्याय मनार खुबसो परिणाम जालो. आमकांय तशेंच दिसपाक लागलें एक तरेचें आमच्या भितर न्यूनगंड. खोटें उलयता आमकां खरें दिसता न्यूनगंड आसा आमच्या भितर. म्हाका दिसता म्हणजे आतां म्हणजे तेन्नाचें जें वातावरण आसलें, हवामान, वातावरण, म्हणजे पर्यावरण आनी आयच्या पर्यावरणार खूब फरक आसा. म्हणजे जमीन आसमानचो फरक आसा. तर आमचें आरोग्य पर्यावरणाचेर अवलंबून आसा. म्हणजे भायलें हवामान, आमी हवा पाणी जशी घेता ताचेर आमचें अवलंबून आसता. वातावरण म्हणजे पर्यावरण बिगडलें की आमचें आरोग्य बी बिगडटा. तर म्हणजे पयलीं म्हणजे पुरातन काळात भारतीय ज्ञान परंपरेन वातावरण जें म्हणजे निसर्ग संतुलन ठेवपाक कितें नियोजन कशें कितें आसलें? हय, आमच्या संस्कृती भितर दोहन करप. दोहन म्हणजे जशें दूद काडटा आमी गायचें, तें दूद काडटा आसतना त्या गायच्या बछड्याकूय थोडें दवरतात. ताका दोहन. हय, तें तशा तरेन म्हणजे तें ताजें एक्सप्लॉयटेशन जाका आमी म्हणटात, शोशण करपाचें ना कोणाचें, ही आमची पयलीं पासूनची कल्पना आसा. आनी ताका लागून आमी पळयतात की हें जें आसा निसर्गान जें कितें दिलां तें अधिकाधीक त्या पद्दतीन त्या काळान वापरचें. महावीराचो संदेश जो आसा तो तर एका टोकाचें पर्यावरणवाद आसा. म्हणजे तो कठीण आसा, आचरण करपाक कठीण आसा. तर ताजें अशें म्हणणें की आमी झाडां सुद्दां उमटूंक जायना भाजी खावपा खातीर. तरी फळां जीं दिता आमकां झाड, फळ तोडपाचें ना, दिता फळ जेन्ना तें पिकून जेन्ना पडटा तेन्ना आमी खावपाक जाय. हें सामान्य मनशाक कठीण आसा तशें. पण त्याच बरोबर पर्यावरणाचो समतोल राखून विकास करप ही आमची पयलीं पासूनची परंपरा. आनी ताका लागून आमी पळयतात की आमचो विकास जो आसा पयलीं जातालो तो ह्या तरेन जातालो की सगळे कडेन वनांचें रक्षण करप. म्हणजे हातूंत एक श्लोक आसा महाभारतांत, तशें म्हणटा की वनाक लागून वाघाचें रक्षण जाता आनी वाघाक लागून वनाचें रक्षण जाता. बरें, अशें ताचो अर्थ. म्हणजे वाघ आसा म्हणून झाडां तोडपाक कोण वचना आनी रानान कोण येना म्हणून वाघाचेर डिपेंड आसा. तशें आमकां सांगा, आमच्या हिंदू धर्मान 4 पुरुषार्थ आसा: धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष. हे 4 पुरुषार्थ म्हणजे आमकां थोड्या शब्दान सांगा म्हणजे कितें? हय, 4 पुरुषार्थ हाजेरूच आमचे सगळो वेव्हार थामिल्लो आसा. धर्म, अर्थ, काम आनी मोक्ष. कारण सामान्य मनुश्य जो आसा ताणें जगपाक जाय जाल्यार ताका कसो जगपाक जाय, तर ताजो वेव्हार कितें आसता, ताजो वेव्हार जो समाजान आसता तो अर्थ आनी काम. प्रत्यक्ष वेव्हार कितें आसा जाल्यार अर्थ आनी काम. अर्थ म्हणजे कितें? अर्थ म्हणजे साद्या भाशेन सांगपाचें जाल्यार जगपा खातीर जें जमोवपाचें आसा तें. मागीर तातूंत राजकारण तें सगळें आयलें. पण मुख्य म्हणजे अर्थ म्हणजे आपले उदरनिर्वाहाक जें जाय तें. आनी काम म्हणजे इच्छा भागोवपाची. आतां हे 2 गोश्टी करता आसतना ताजेर एक लगाम जाय म्हणून धर्म पयलीं आयलो. अच्छा. तर धर्माच्या आधाराचेर काम आनी मोक्ष. नाजाल्यार काम धर्माच्या आधाराचेर अर्थ आनी काम. तर अर्थ आनी कामाक जर मोकाट सोडलो, धर्म जर ना जाल्यार सगळ्याक दुर्योधनान केलें. धर्मानूच सगळें चलता. धर्मान दुर्योधनान सांगलें न्ही, दुर्योधनान सांगलें की आपल्याक धर्म कळटा, जानामि धर्मम नच मे प्रवृत्ती.
जानाम्य धर्मम अधर्म म्हाका खबर आसा म्हजे मे निवृत्ती ताचे पासून निवृत्ती ना म्हाका. त्यामुळे दुर्योधने उदाहरण आसा की धर्माचो आधार न घेता अर्थकामाचो प्रयत्न करप, म्हणजे राज्य मेळोवपाचो प्रयत्न करप, इच्छा पूर्ण करपाचो प्रयत्न करप, तो धर्माचो आधार घेवन करपाचें. आनी धर्माचो आधार घेवन अर्थ काम केलें की आपोआपच मोक्ष मेळटा. हें बरोबर. म्हाका म्हणजे आमच्या जे हिंदू धर्मान जी जाती वेवस्था आहा पळय, हाजो सगळ्यांत मोठो गैरफायदो ब्रिटिशांनी डिवायड अँड रूल हाच्या खातीर घेतलो. आनी ताचे नंतर आतां आमचे राजकारणी घेता. हय. तर ही पद्दत जी आसा म्हणजे वर्ण पद्दत, ही पद्दत कशी आनी कितें खातीर सुरवात जाली आनी केन्ना सुरू जाली? हय, खरें म्हणजे चातुर्वर्ण म्हणजे जात न्ही. हां हां हां. हाजेर खूब व्हडली चर्चा जावंक शकता, विद्वानांचो विशय तो, एका वाक्यान सांगपाचें न्ही. पण चातुर्वर्ण म्हणजे कशें आसा की समाज जो आसा तो गुण आनी आपल्या प्रवृत्ती प्रमाणे काम करता. म्हणून मनशाक एका वर्णांतल्यान दुसऱ्या वर्णान वचपाची परवानगी आसताली पयलीं. अशें न्ही की आनी जो मनीस वयल्या वर्णान जल्माक आयलो आनी ताणें वेव्हार जर सारको केलो ना जाल्यार ताका ब्राह्मणाक बुक्को मारताले तकलेचेर, म्हणजे गरम हें करून मारताले. म्हणजे आपली जात बदलूंक शकताले, म्हणजे सकयल कामाची वताले. हांव सांगता सकयल वतालो तो. बुक्को मारले, ब्राह्मणान जर दुश्ट वर्तन केलें जाल्यार बुक्को मारताले, म्हणजे ताका वळखपाच्या लोकांनी वा आतां तो उरूना ब्राह्मण उरोंक ना अशें तापिल्ले मारताले. आनी तें पेकसर तें उरलें ताका, ताजें नांव पेड्ड्यार. सकयल देंवोवपाचें, तशेंच कार्य केलें की वयर हाडपाचें त्या प्रमाणे. आनी 4 वर्णांच्या भितर प्रत्येकान समाजा खातीर काम करप, समाजाचें सगळें चलोवप. म्हणजे शुद्र म्हणजे कमी न्ही, शुद्र म्हणजे जो परिचर्या समाज चलयता, समाज सर्वीस दिता, सेवाभाव चड सर्वीस दिता समाजाक. मोठें मन जाय आपल्या सेवा समाजाक सेवा दिवपा खातीर अशें आशिल्लें. आनी मागीर कितें जावपाक लागलें, हातून रिजिडिटी येवपाक लागली. म्हणजे राजघराण्यांतलोच जर जसो भुरगो राजा जाता तसोच मागीर ताज्यात वेव्हार हे आनी घरान वेव्हार कशे वेवसाय घरानूच आसल्या कारणान जातीचें जावपाक लागलें. बापाय कडल्यान तें काम भुरगो शिकता, खंयचेंय काम आसूं तें बापाय कडल्यान तें काम भुरगो शिकता. अशें करून तें जातींत रुपांतर परंपरा पारंपारीक ठीक आसा, तो पर्यंत ठीक आसा, कारण समाजाक गरज आसा न्ही, प्रत्येक कामाची समाजाक गरज आसा. पयलीं 12 बलुतेदार आशिल्ले, ते 12 बलुतेदार 12 एक तरेची कामां समाजाची करताले आनी ताका शेतकरी धान्य दिताले. म्हणजे एक असो मनीस आसतालो की केंस कापपाक घरोघरांनी भोंवतालो आनी ताका कांय मोठे जमीनदार बी आसा, ताका वर्साक ते पयशे दिनाशिल्ले, ताका वर्साक एक पोती धान्य दिताले, तांदूळ, भात दिताले, भात उकडप आनी ताणें बरें भात करप. ही पद्दत आशिल्ली. हो एका तरेची अशी अर्थवेवस्था आशिल्ली. जालें कितें, ही जात वयर आनी ही जात सकयल अश्यो जो भावना आमच्या भितर निर्माण जाली मुळात, आनी ती वायट. आनी ताजो उपयोग ब्रिटिशांनी बऱ्या परीन अक्कल हुशारीन केलो. म्हाका एक सांगा, म्हणजे इतलें आमी सगळें आयकलें, गोंय भुमीक परशुराम भुमी म्हणटा आनी परशुराम हे परमेश्वराचो 6वो अवतार. पूण आज जर गोंयांत सगळें आमी पळयलें तर परशुराम कालीन चिन्ह अशें आमकां कितें दिसना. तर गोंयची म्हणजे गोंय केन्ना निर्मिती जाली आनी कशी कितें निर्मिती जाली गोंयची? एक गोश्ट अशी आसा की परशुराम भुमी ही सगळी परशुराम भुमी फक्त गोंय न्ही, कोकणा पासून ते केरळ पर्यंत. अच्छा, पूर्ण गुजरातचो किनारो जर सोडलो जाल्यार कोकणा पासून, म्हणजे महाराष्ट्रांतले कोकण पासून ते केरळ पर्यंत हे सगळे जाणांचें म्हणणें आसा की परशुराम भुमी आसा. जिओलॉजिस्टांच्या म्हणण्या प्रमाणे ही भुमी मातयेंत वयर सरल्या उदकांतल्यान, मागीर कोणे ना कोणें आतां ती वयर सरल्या हे बद्दल शंका ना. दुसरी चिन्नां ना अशें न्ही. बाणस्तारी, बाणावली ही गांवांची नांवां आसा. तर ती नांवां जी गांवांची आसात ही बाण मारिल्ल्याची चिन्ह आसात. बाणस्तारी आसा, बाणावली आसा, बाणेश्वर म्हणून देव आशिल्लो बाणावली, तो शिफ्ट जालो आक्रमणाच्या, पुर्तुगीजांच्या आक्रमणाच्या वेळार तो शिफ्ट जालो. त्यामुळे हे आसा जाका ते रामाचें भुशीर म्हणटात, काब द राम म्हणटात. हे तो राम म्हणजे परशुराम. परशुराम तो दशरथाचो राम न्ही, तो परशुराम. ताका लागून हांगा परशुरामाची भुमी आसा ही श्रद्धा लोकांची आसा. आनी काणकोणा परशुरामाचें एक मंदिरूय आसा ताचें म्हणून. खरें म्हणजे
दुसरे भस्म डोंगर म्हणून आसा हांगा ते बीच जे आसा हांगा ते भस्म डोंगर जो आसा हरमल अच्छा हे एक परशुरामाचें चिन्ह आसा ते परशुरामान मोठी हें केल्ली म्हणून यज्ञ बी केल्ले थंय अजुनूय हाजी जळिल्ले कशे रेंव मेळटा अच्छा त्यामुळे ही चिन्हां सगळीं आसा आतां हें इतकें प्राचीन आसा त्यामुळे थोडे जाण ताका दंतकथा म्हणटा दंतकथा म्हणणाऱ्यांनी दंतकथा म्हणून नये आमचें काय म्हणणें ना ताजेर हय बरें म्हाका सांगा राष्ट्रीयत्व हेंच हिंदुत्व अशें बरेच आमचे हिंदू संघटना म्हणटात तुमी हाचो सांगड कसो कितें घालता हय राष्ट्र कशें आसा की खंयच्याय देशाची एक आयडेंटिटी आसता ती आयडेंटिटी म्हणजे कितें ताची संस्कृती आसता ती संस्कृती म्हणजे कितें तर ती हिंदू संस्कृती त्यामुळे हिंदू संस्कृती म्हणजे हिंदुइजम न्ही दॅट इज हिंदूनेस आणि ते हिंदूनेस जे आसा हिंदुत्व जें आसा ह्या देशांतल्या सगळ्यांच्या भितर तें सामावलेलें आसा तें फक्त स्वताक हिंदू म्हणून घेणारे आज हिंदू पद्दतीन पुजापाठ करणाऱ्यांच्याच भितर ना तर ह्या देशांतल्या सगळ्यांच्या भितर तें सामावलेलें आसा आनी ज्या संस्कृतीच्या आधाराचेर हो देश उबो रावला ना हो देश एक उबो रावचो नाशिल्लो ताका एक हें लागता एक संस्कृती लागता ती संस्कृती म्हणजे हिंदू संस्कृती हिंदू स्टडीज हो विशय 7 समुद्रा इतलो व्हड आनी तितलोच खोल सुद्दां आसा पूण वेळेची मर्यादा आसल्यामुळे आमकां हांगाच रावचें पडटा दत्ता नायक सर तुमी आयज आमच्या स्टुडियोन येवन आमकां बरीचशी आमच्या प्रश्नाची उत्तरां दिली म्हायती दिली त्यामुळे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आमची जर ही तुमकां चर्चा आवडली जाल्यार नक्की कळयात फुडली चर्चा करपा खातीर तो बरें देव बरें करूं म्हणटा